मडगावचो भाजपाचो संभाव्य उमेदवार देश प्रभुदेसाय उमेदवारीचे सर्तींतल्यान फाटीं सरला। वेंचणुकेच्या काळात इतल्या कमी वेळात संघटन आनी वेंचणूक हाताळपाक जावची ना देखून तिकेटी खातीर आपणे नांव फाटीं घेतिल्ल्याचें देश प्रभुदेसायान सांगलें। संभाव्य उमेदवारी आनी अधिकृत उमेदवारी हाचे भितर फरक आसता। भाजपाचो संभाव्य उमेदवार म्हण म्हाका फुडें काडिल्लो, पूण त्याच वेळार मडगांवां पक्षा कडल्यान पयस जाल्ल्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन पक्ष बळिश्ट करपाक सांगले। पूण संघटन घटमूट करप आनी वेंचणुकेक तोंड दिवप ह्यो दोनूय वेगळ्यो गजाली। देखून वेंचणुकेक कमी वेळ आसतना ही दोनूय कामां बरोबर करप शक्य ना। देखून हांवें उमेदवारी न्हयकारली। पक्ष कोणाकय उमेदवारी दिवं ताका हांव तेंको दितलो आनी पक्षा बरोबर रावतलो, प्रभुदेसाय म्हणटा। जर ऑर्गनायझेशन जाग्यार उडोवपाक गेलो जाल्यार कॅन्डिडेटच्या कडेन पावतना आमी लोकां पर्यंत पावचे ना। सो पार्टी मुखार प्रश्न मांडलो की ऑर्गनायझेशन हांव चलयतां करतां, पण कॅन्डिडेचर आसा तो विशय म्हजे कडेन जमचो ना, कारण तें करता म्हणसर इलेक्शन जातलें ऑर्गनायझेशन जाग्यार उडयता म्हणसर। सो पार्टीक म्हजो विशय हांवें पावयलो पार्टी पर्यंत आनी पार्टीक तो सादारण मान्य जाल्लो आसा। सो फ्रेंतल्यान भायर सरलो भितर सरलो असो विशय कांय ना। आमचे कार्यकर्ते थोडे दुखावलेले आशिल्ले आनी तातूंत भितर मागीर आमगेले थोडेशे सो कॉल्ड बीजेपीचे लिडर म्हणून आसतात जे खंय तरी न्यू इयराची पार्टेक वतात, जांकां बीजेपीचें बस सुद्दां खबर नासतलें और नासता, आनी ते मागीर तातूंत मागीर उज्यान तेल घालतात आनी उज्यान तेल घालून सांगतात की हो कॅन्डिडेट भायलो भितरलो। तसो कांयच ना। पार्टीन सगळ्यां कडेन उलोवन करूनच केल्लें आसा, पण आमचे कडेन टायम ना टू गेट देम ऑल टुगेदर, कित्याक म्हजें ऑर्गनायझेशनचें काम। सो तें जेन्ना आमी काम एकत्र करतात तेन्ना आमी एक उठाव हाडूंक शकतात आनी कॅन्डिडेटचेर हो बरे पैकी प्रोजेक्ट करूंक शकतात। सो हे दोनी रोल जे आसात ते आमी म्हजे कडेन जमचे ना अशें हांव पार्टी कडेन कळीत केलां। त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांवें एक स्टेप फाटल्यान घेतलें। गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार।